कलर कितलो चेंज जातलो तो आता लिंबू पिळटगीर आता ब्ल्यू कलर दिश्टी पडटा न्हू केरोसीन कलर दिश्टी पडटा थोड्या वेळान पळय Hello guys, welcome back to another vlog of Goan Family Files. So actually न्हू पावली आमी आतां खंय पावपाची ती पूण म्हाका आनी मातशी फुडें वचपा आशिल्ली पूण तेवटेन लायट्स ना स्ट्रीट लायट जो आसा बंद आसा पळया फाटल्यान काळोख सगळो नाल्यार चिंतलेलें कृष्णा देवळा कडेन बीन तेजे फुडें वयतलें म्हूण साई सरिसा कडेन पूण आतां परत आमकां फाटलीं सरचें पडलें. सो आयज दाखयता तुमकां कसलो ड्रिंक करता तो हांव डिटॉक्स ड्रिंक आयचो जाल्यार सामको पळया आयचो तुमगे सगळ्यांगे आसपाकूच जाय तें हांव कितें करतलें पळय पूण म्हाका मेन मेळपा जाय तें कितें करपाचें आसा तें आमगेर ना दुसऱ्यांगेर आसा आज दिश्टी पडत जाल्यार हाडटलें हांव आनी दाखयता मागीर तुमकां मॅजीक. सो फ्रेंड्स आयज हांव गोकर्णाच्या फुलांचें ड्रिंक करता. सो पळया मॅजीक सुद्दां दाखयता एक कसो जाता तो आनी हेजे एडवांटेजीस बेनिफिट्स ते सुद्दां सांगता कित्याक लागून हेल्दी म्हणटा एका ड्रिंक. सो आतां काळखान येताली न्हू आमी सो म्हाका दिश्टी पडना फुलां 5-6 मेळ्ळी आनी आतां परत कित्याक लागून गेलें पळय जाल्यार आतां कितलीशीं आशिल्लीं 10 सुमार. सो आतां 5-6 घातली न्हू केली ऑलरेडी ड्रिंक. सो इतल्याच उदकाचे हेजे फुलांच्या भितर तुमकां जाय जाल्यार तुमी 10 सुद्दां फुलां घातल्यार जाता. म्हाका सद्या आतां काळखान ती 5 दिश्टी पडली तीच घेवन येयलें हांव. घेवया पळया कलर हाचो कलर पळया सगळो कलर जो आसा उदकान मिक्स जाल्लो आसा आनी आतां मज्जा दाखयता तुमकां हांव. आतां कलर कितलो चेंज जातलो तो आतां लिंबू पिळटगीर आतां ब्ल्यू कलर दिश्टी पडटा न्हू केरोसीन कलर दिश्टी पडटा थोड्या वेळान पळया उदक पळया कलर चेंज जालो पळया पर्पल कलर जालो. आतां म्हाजो ग्लास दाखयता तुमकां आनी हो ग्लास कितलो डिफरन्स आसा तो हो जो लिंबू पिळेले तो कलर पळय आतां पर्पल कलर जालो आनी हो पळय आतां ब्ल्यू. म्हाका दवरून रे आरे भाभी गेली. आतां हेजोय कलर पर्पल करूया. सो दोळ्यांक लागून सुद्दां खूब हेल्दी हें ड्रिंक दोळ्याची आय सायट जी आसा ती सारकी दिश्टी पडपाक लागून मागीर स्कीन ग्लो करपाक हेअर फॉल कमी करता ब्लड शुगर कंट्रोल बॅलन्स करता जर तुमी हे डेली जर ड्रिंक पिता जाल्यार. आनी हे सगळ्यांगेर फुलां आसतली ती ना अशी ना. आनी हे न्हू हांवें विडियोन पळयले खूब युट्यूबार हेजो न्हू हें करता कितें जाणां नायट क्रीम करता. नायट क्रीम ती एंटी एजींग प्रॉपर्टीज आसा हितून खूब. सो एंटी एजिंगाक लागून ही नायट क्रीम सुद्दां तुमी यूज केल्यार हेका म्हणटात अपरिजिता नाजाल्यार शंखपुष्पी फ्लावर आनी कोंकणीन म्हणटा एका गोकर्णाची फुलां. सो पळया जर तुमकां एंटी एजींग क्रीम बीन करपाची आसा जाल्यार हांव एकदां करून पळयता मागीर. आनी हे न्हू फूड कलर सुद्दां यूज करता हेजो फूड कलर सुद्दां यूज करता हेजो हांवें खूब विडियोन पळयल्ले. सो आतां हांव हें ड्रिंक पिता खूब टायम जालो. सो फाटल्यान खंय तरी हांगा रानकोमो रडटा तो आवाज येतालो आत्तां. आयकलो न्हू रानकोमे आमच्या सगळ्या घरा फाटल्यान सुद्दां हांगा सुद्दां येता कशें भोंवता माडा कडेन हांगा कितें खावपाक बीन वडयता न्हू कितें उश्टें बिश्टें जाल्यार खाता आनी वयता ती. काल तुमकां दाखयलें सकाळीं दाखयता तुमकां सकाळची चडशे रानकोमी येता 2 हांगा पळय आयकया आवाज. सो आयज एक्सपेरिमेंट करून पळयता आमी एक आतां सद्दां एक एक्सपेरिमेंट चालू आसा आमगेलो.
सो आयज आमी करता तंदुरी पनीर आनी सगळें चालू आसा आतां दाखयता तुमकां कितें कितें केलां तें. सो तेवूय करतली आनी प्रावन्स आसा पळय तिवूय बीन आमी ग्रिलराचेर फ्राय करतली. सो तो बीन टेस्ट पळयतली आयज कसो लागता तो ग्रिलर फ्राय प्रावन्स बार्बिक्यू ऑन ग्रिलर. पळोवया कशें लागता तें. ही पळया सुंगटां हांगा अशी मॅरिनेट करून दवरल्या. ही मागीर करतली आमी. पयलीं आमी करतली पनीर तंदुरी. सो एक्चुली हांव करपाचें आशिल्लें पालक पनीर पूण आसूं म्हटल्यार जाम जालें सामकें. आयज वाज येयलो म्हाका. सो आयज हेजेच कडल्यान करून घेवया काम सगळें. हांवें फक्त व्हिडिओ काडपाचें काम करपाचें, रेसिपी सगळी हो करून घेता. सो मूड म्हाजो बरो आसपाचो जाल्यार हांव कितें करता बरें कसली रेसिपी, नाजाल्यार मागीर म्हाका वाज येता. आयज टेस्ट खावपाचो म्हाका पनीर खावपाची रूच येयल्या. सो आयज पनीर तंदूर पळोवया कशी लागता ती. आनी व्हडले आमी हाय फाय अशे मसाले बिसाले घालिना. आमचे कितें घरांचे कितें अवेलेबल आसा न्हू तेच घालून करता. हे पळय आमगेलें काम चालू जालें हांगा. बार्बिक्यू ग्रिलर दवरला हांगा. टोमॅटो सो केन्ना फ्राय जाता आनी केन्ना खाता कसो जाल्यार म्हाका इतली टेस्ट सामकी. आतां घातल्या 3 घातल्या आतां सद्या. सो गायज हें पळया बटर हांगा मेल्ट करपाक दवरला आमी. सो गायज ही मसाल्याची सुंगटां आसा ते ग्रेवीन घालता आमी. गायज हांगा बटर मातशी उडयता. सो हो पनीर ग्रेवी जी केल्ली लावपाक तितून ही सुंगटां बीन घालता. बेश्टो वेस्ट जाता म्हणल्यार. सो अर्दी करपली हांगा उदक चड जालो. सो गायज हांगा पळया सुंगटां फ्राय करपाचें काम चालू आसा. एक वाटी हांगा पनीर फ्राय जायत आसा. गायज पळया हांगा पळया आतां हांव खावन दाखयता तुमकां कशें लागतली. आं पनीर खावया. सॉफ्ट जाला बरो. गरम आसा गरम. सो हो पळया गायज पनीर खाता. टेस्टी. हे तुम्ही तव्यार सुद्दां करपाक शकता. सो मस्त ट्राय करून पळया ही रेसिपी. तव्यार सुद्दां जाता फ्राय. सो तव्यार सुद्दां हे जर ना जाल्यार तव्यार सुद्दां घालून टोमॅटो दवरून सायडीन आनी इल्लें बटर घालून सुद्दां जाता. आतां हें आतां ग्रिलर हाडला म्हणून यूज करता आमी. नाजाल्यार आमकां मागीर तो तव्यारूच करचें पडटा थोड्या दिसांनी. सो गायज हांगा सुंगटां फ्राय करपाक दवरलें आमी. गायज पळया हांगा सुंगटां फ्राय जाता कशी. गायज सुंगटां इतली टेस्टी जालें न्हू सांगूंक शकना. मुद्दम ट्राय करा. सामकें सिंपल कांयच घालूना व्हडलेशें. मिरची पावडर हळद आनी आलं लसूण पेस्ट. आनी मागीर आमी कितें केलें पनिराची जी ग्रेवी केल्ली न्हू तितून मातशें कालून घातलें दवरलें मातशें मॅरिनेट करपाक. इतली टेस्टी जालें न्हू सुंगटां. ट्राय करा आनी पळया. तेल बीन कांयच घालूना. सामकी ड्राय फ्राय केल्या. सामकी सुकी फ्राय. ड्राय फ्राय म्हळ्यार तसली बीन समजनाका तेलान. सामकी सुकी विदाउट बटर ऑयल कांयच घालूना. रे ना रा आनी वोनी मातशें रा.
त्या ना आनी सुकतलो तर हा सुटल्या सुटो सो फ्रेंड्स आयचो ब्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर एंड सबस्क्राईब करपाक विसरो नाकात आणि मेळुया नेक्स्ट ब्लॉगान